आज सगळ्यात पहिली खुशेचो दिवस आणि त्या निमतान हांव आज माननीय पंतप्रधान नरेंद्र मोदीजीच्या नेतृत्वाचे केंद्र सरकार त्याच बरोबर राष्ट्रपती आणि गोवा सरकारचे डॉक्टर प्रमोद सावंत आणि त्यांचे सगळे सहकारी हांचो अभिनंदन करता आणि त्याच बरोबर गोयच्या जनतेक तातूंत भितर मुख्यतः इतले संघर्शांतल्यान सन्मान म्हणटात त्या हातूंतल्यान एसटी रिजर्वेशनाचो विशय जो प्रलंबीत आशिल्लो तो तांकां आयज सन्मानपूर्वक तांचे नोटिफिकेशन काल जालें ताचे बद्दलूय खुशी व्यक्त करता आणि अभिनंदनान हांवूय भितर सामील जाता. गोंय लिबरेट जाले नंतर आतापर्यंतचो सगळो आपलो प्रवास किंवा केंद्र सरकार म्हणजे भारत स्वातंत्र्य जाले आम्ही येणाऱ्या इंडिपेंडन्स डे स्वातंत्र्य दिन 79th स्वातंत्र्य दिन मनयता आणि अनेक आम्ही व्हडल्यो गजाली पळयल्यो देशाक डेव्हलपमेंटा कडेन विकासा कडेन व्हरपाच्या हातून भितर प्रवासान भितर भारतीय जनता पार्टीचो मुख्य वांटो आसा आणि कंपेर जेन्ना करता ही माननीय नरेंद्र मोदीजीची 12 वर्सां आणि ताजे नंतरची पयलींची 60-70 वर्सां जाल्यार ते 68 आणि 12 अशें जवळ जवळ 79 वर्सांचो आमी प्रवास पळयला तेन्ना आमच्या लक्षांत येता की ह्या मदल्या काळान ह्या 12 वर्सांनी स्पिडीन सगळे प्रश्न आसात ते सुटावे करताना देशाक सर्वसंपन्न करपाची भूमिका ही भारतीय जनता पार्टीन घेतिल्ली आसा आणि गोंय सरकार तातूंत भितर आपले जे डबल इंजिनचे सरकार तातूंत भितर योगदान दीत आसा. 2012तल्यान गोंयांत भारतीय जनता पार्टीचे सरकार आसा आणि ताजे नंतर आतापर्यंत ह्या विकासाक भितर गोंय हे आधुनीक आणि त्याच बरोबर विकासाभिमुख करपाचो प्रयत्न करता आणि हे सगळे करताना समाजातल्या सगळ्यांक बरोबर घेवन सामाजीक न्याय दिवपाचो जो प्रयत्न आसा तोय प्रयत्न सातत्यान करीत आयिल्ले आसा. आयज ह्या घडये आमचे गोंयचे आमचे भूमिपुत्र समाज बांधव हांकां सामाजीक न्याय दिल्या बद्दल म्हाका खूब खोशी दिसली व्यक्त करता. भारतीय जनता पार्टीच्या येद्या व्हडल्या प्रवासान भितर आज म्हजे बरोबर सगळे बशिल्ले बांधव आसात आणि त्याच बरोबर गोंयच्या वेगळ्या वाठारांनी भितर आशिल्ले हे सगळे बांधवां भितर एक खोशेचे ल्हार आसा आणि तांचे मागणी जी आशिल्ली रिजर्वेशनाची ती मागणी पूर्णत्वाक वता. खरें म्हटल्यार मुद्दम उल्लेख केल्लो हांवें की देशाच्या प्रगतीक 12 वर्सांच्या हातूंत भितर भारतीय जनता पार्टीचो उल्लेख कित्याक लागून केलो कारण गोंयान हांवें पळयलें जेन्ना मनोहर पर्रीकराची सरकार आयलें 2002 हांव आमदार जाल्लो तेन्ना ताजे नंतर 2003 त्या वेळाचेर एसटीचो स्टेटस जो आसा तो स्टेटस दिवपाचें काम भारतीय जनता पार्टी त्या वेळाचेर माननीय मनोहर पर्रीकर आशिल्ले त्या वेळाचेर जालें आणि मागीर ताजे नंतर 2003च्या नंतर ह्या ताका एक वेगळी वाट आणि प्रगती कडेन वचपाचो प्रयत्न सुरू जालो. दुर्दैवान 2005 आमचें सरकार जें आसा तें सफळ जालें. 2005 आमचें सरकार नाशिल्लें. 2005 ते 2012 अशी 7.5 वर्सां काँग्रेसीचें सरकार आशिल्लें आणि त्या काँग्रेसीचें सरकार त्या वेळाचेर ह्या समाजा खातीर कांयच करूंक शकलें ना. हें सगळ्यांत व्हडलें दुर्दैवाचें हें आसा आणि तीच म्हटल्यार आणि तेच आतां म्हणजे उलोवपाक तोंड घेवन उलोवपाक लागले काही गजाली हें करा तें करा करून दाखया तें करूया तांकां कसलोच नैतीक अधिकार ना ह्या सरकाराचेर प्रश्नचिन्ह करपाचो आणि म्हणून म्हणटाना 2005 ते 2012 पर्यंत तुमी कांयच करूंक शकले ना. परत भारतीय जनता पार्टीचें सरकार येवपाक पडलें आणि 2012 मागीर तें एसटी कमिशन जालें. ताजे नंतर वेगवेगळ्यो स्किमी आयल्यो. तातूंत जवळ जवळ 25 स्किमी ह्यो आयज सामाजीक न्याय दितना एसटी समाजा खातीर भारतीय जनता पार्टीच्या सरकारान फुडें दवरिल्ली आसा. तांचो सामाजीक स्तर वयर काडपाक लागून ज्यो सगळ्यो गोश्टी करपाक जाय त्यो करपाक हें सरकार कटिबद्ध आसा. दुर्दैव म्हळ्यार 2011-12 भितर तांकां उठाव करचो पडलो. हेजो व्हडलो उठाव जालो आणि
आमचे दुर्दैव की त्या वेळाचेर दोग जाण हुतात्माय बीन जाली आणि तांणी तो प्रखर लढो दिलो आपल्या मागण्या खातीर 2012 नंतरचे सरकार आमचे आसतना आता पर्यंत जो प्रवाह हे पळयले जाल्यार स्किमी आसतल्यो मागीर ट्रायबलाचे डिपार्टमेंट आसतले वेगवेगळे खात्यांतल्यान वेगवेगळे प्रयोग करपा खातीर ते आसतले आणि त्याच बरोबर आज ही जी मागणी आसा ती मागणी पूर्णत्वाक आनंद जाता राजकीय रिजर्वेशन मेळटले आरक्षण मेळटले आणि ताजे खातीर जी प्रक्रिया आसा ती सुरूय बीन जाल्ली आसा आणि म्हणून हांव काँग्रेसीच्या हांकां टोमणे मारपाची गरज ना परत सांगता आणि ते उलोवपाक तांकां पयलीं परत अधिकारय ना कारण 2022 आमी अनेक वर्सां जालीं आमी तिकेट दितना सुद्दां आमी 5 जाणां कडेन आमी 5 जाणां तिकेटी दीत आयिल्ली आसा एसटी बांधवा तांचो सामाजीक स्तर वयर कडेन आसा 2022 तांणी दोना वयर कितल्यो तिकेटी दिल्या त्यो सांगच्यो जाहीर सांगच्यो पण म्हणून ते आपली दवरतात धापून आणि दुसऱ्याचे पळयता वाकून म्हणटात पळयली ती गोष्ट आसा ही काँग्रेसीक लागू पडटा आणि म्हणून तांकां जे आयज ते कमेंट मारून आनी लोकांक भितर संभ्रमाचें वातावरण निर्माण करपाचो आसा तो प्रयत्न तांणी करूले 2026 आता काल तांकां न्याय मेळिल्लो आसा तांकां न्यायाक अनुसरून परत एकदा भारतीय जनता पार्टी समाजाचे अभिनंदन करता आणि सगळ्यांक बरोबर घेवन वतना तांच्या रास्त मागण्यो फुडें वतल्यो आणि त्याच बरोबर सगळ्यांक घेवन सगळ्यांक बरोबर घेवन हे गोंयांत जे आत्मनिर्भर भारताच्या हातूंत भितर स्वयंपूर्ण गोंय हे जे आमचे घोशपाक आसा ते फुडें करपाक सगळ्यांचे बरोबर मदत धन्यवाद. दामू बाब तुम्ही सांगितले की काँग्रेसीक नैतीक अधिकार नाही पण तुमकां 12 वर्सां कित्याक लागली? एक गजाल आसा प्रत्येक गोष्टीक एक टायम आसता आणि त्यो त्या टायमाच्या प्रक्रियेन भितर येवपाक जाय त्या प्रक्रियेन भितर जाल्ले आसा आनी जाता आणि म्हणून देश येदो व्हडलो आसा तो एका रात्यानूच येदो व्हडलो जालो ना देशाकी फुडें वचपाक फुडें वताले फास्ट प्रगतीचेर आसा आणि म्हणून गोंयच्या विकासा संदर्भात तांचे हे भुमिपुत्रांचे मागणी आणि म्हणून देशान भितर आज सुद्दां आमकां गौरवान सांगूंक शकता की राष्ट्रपती पदाचेर सुद्दां जर आसा जाल्यार ती सुद्दां द्रौपदी मुर्मू आसा ती सुद्दां एसटी समाजातून आसा आमकां गौरव आसा तातूंत भितर आनी हातूंत भितर गोंय खंयच फाटल्यान उरपाक ना गोंय तशें फुडें वतलें आनी तांकां परत अभिनंदन. मतदारसंघाची पुनर्रचना जातली तातूंत कितले मतदारसंघ वाडपाक शकता? हांव तातूंत भितर सांगूंक शकना कारण पुनर्रचनाचे संदर्भातले अजून बिल प्रेजेंट जावना आणि ते अकॉर्डिंगली खूब कितें म्हणटा ते रुल्स हे कितें फ्रेम जातले आणि घटनात्मक चौकटींतल्यान गोविंद शिरोडकर म्हणटा की सरकाराचे प्रेशर हाडल्या उपरांत ते कामां जाता सरकार स्वता करून. गोविंद शिरोडकर हो म्हणटा की सरकाराचेर दबाव हाडल्या उपरांत ते कामां जाता ते स्वता जावन ताजेर कमेंट करपाचें ना सरकाराचेर दबाव जे जे रास्त भुमिका आसा त्या जाग्याचेर जर समजा कोणें सरकाराक संतोश दाखयलो म्हणून कांय तातूंत वायट कांयच ना पण सरकार हे आपले परीन सगळीं कामां करीत आसा कोणी सरकाराचे कोणी उच्च पदाचेर आमकां राष्ट्रपती पदाचेर आमचो एसटी किंवा भुमिपुत्राचो दबाव हाडिल्लो तर किंवा आनी कसले हे सगळे करताले कोणें दबाव हाडिल्लो तर ना न्ही म्हणटकीर हे सगळे कशें आसा त्या ह्या सगळ्या समाजान भितर घेवनूच भितर वचपाक जाय म्हणून आसता म्हणून एक सामाजीक न्याय हो शब्द आसा तो हांवें मुद्दाम म्हटलो तो सामाजीक न्याय हो जाल्लो आसा. आता तुमचे एसटी सेल हा बीजेपीचो तो केन्नाच असो मागणी करतना खंयच दिसलो ना म्हणजे केन्नाच तेंच्यांनी केन्नाच असो जाहीर मागणी करूं ना की एसटीक आरक्षण जाय म्हणून आणि आता सगळे जाल्या उपरांत तुम्ही जे आता हे करता ते ना इतके दीस म्हणजे बीजेपी गजाली खुबश्यो आसा ना म्हणजे भारतीय जनता पार्टीचो जो एसटी सेल केन्नाच दिसलो ना की तेंच्यांनी खंयच मागणी करूंक ना की आमकां जाय म्हणून आणि आता मागणी जाल्या उपरांत थोडे मुख्यमंत्र्याकूय मेळोन येयले कारण आयज अशें जालें की मुख्यमंत्र्यांक 2 ग्रुप मेळोन गेले पयली जो म्हाजो प्रश्न आसा 2 ग्रुप गेले कित्याक ते एकूच कित्याक वचूंक ना आतां पयली भाजप एसटी सेलाचे गेले आनी अभिनंदन हे करून येयले आणि जे उठाचे आसा ते गेले हितून तुमच्या भितर 2 म्हणजे एसटी सेला भितर 2 हे आसा काय म्हणून ना वांगडा नाशिल्ले पण फोटो काडटना सेपरेट काडला फोटो आसा म्हाजे कडेन पळय दाखोव तुका ते भायर सरल्या आणि तुम्ही भितर सरल्या
ते असे कित्याक लागून जाले कारण ते उठाचे असले तेंच्यांनी मागणी केल्या पण त्या पण बीजेपीचे केन्नाच दिसले ना मागणी करतना आणि आता सगळे जाल्या उपरांत तुम्ही अभिनंदन करताय कशें कितें दोन ग्रुप आसा ज्या वेळाचेर येतो व्हडलो उठाव जाता पळय न्ही पयलीं त्या वेळाचेर तांच्यो मागणी आशिल्ल्यो ती 12 मागण्यो आनी त्या वेळाचेर कार्यकर्ते कोण आशिल्ले सगळे सगळे आमचेच कार्यकर्ते आता आमच्या भारतीय जनता पार्टीची एक आधुनीक प्रक्रिया आसा चौकटीन भितर जी तुका घडये जर खबर जाल्यार हांव सांगता आमी आमचे सुद्दां मागणी कितें आसता आमी पत्रकारांक फुडें येवन मागणी करता कोणूच करना आमची सिस्टमूच आसा तशी आणि म्हणून हांव केन्नाय उत्तर दितना कितेंय सांगलेलें कोणी विचारलें हांव म्हणटा प्रत्येक कडेन उत्तर दिता संघटनात्मक स्टायलीन आमची जी चलता पार्टीची एक प्रक्रिया आसा रिती आनी निती हाजे नुसार जातलें म्हणून आनी हें हांव आतांय बी परत सांगता तोच प्रश्न आयज मुख्यमंत्र्याक मेळपाक दोन कित्याक गट गेले ना हांव स्पश्टपणे सांगता ना आसा. आमी आमचे बरोबर आसा ते सांगता म्हाजे कडेन फोटो आसा. फोटो घेवन बस घेता कोण आयले की ना बॉक्स कशें तर दोन ग्रुप तशें तूं म्हणूंक शकना हांगा गेल्ले बरोबर थांब तूं तशें तू म्हणूं बॉस आसा तूं हांव परत एकदा सांगता एपळय सगळे गेल्ले बरोबर आसा पळय न्ही तांच्यांनी सांगला हेजे दोन्ही फोटो हांव पळय एसटी मोर्चाचो अध्यक्ष दोन्ही फोटो हांव पळय तूं दोन्ही फोटो आसा कित्याक पयलीं जे आमदार आहा पळय आमगे सगळे 4 जाण आमदार किंवा आमगे प्रकाश होळी जावं गोविंद शिरोडकार सगळे आहले लिडर आहले सेकंडचो फोटो मारला पळय न्हू ते सेकंड नाय तितून हांवूय आसा पयली फोटो हांव आसा आनी सेकंड हांव चेक कर आता दुसरो प्रश्न तू सावड्ड्याचे नासता सो आयज पळोवपाक मेळटा की एसटी लिडर उडोवपा खातीर संकेत थंय काम करता तेजी कशी पळयता तूं आयज ही अभिनंदनाची पळय आसा पळय तेका म्हणटा. हांव ताजें उत्तर हांव अध्यक्ष सांगपाकले हांव एक सांगता आयज एसटीच्या हातूंत भितर एक बरें हें जालां खुशेचो दिवस आसा आनी तांचे खातीर हें सगळें अभिनंदन आसा राजकीय फुडें जो आसा फुडें आसा पळय तो मागीर दामू पळया बाब एक गजाल की धनगर समाजूय आरक्षण मागता खंय तरी बाबू गोळेकर हेका आतां न्याय मेळ्ळो तेंका केन्ना मेळटलो 23 वर्सां जाली म्हणटा अजून न्याय मेळना बरोबर आसा तांच्या संदर्भान मुख्यमंत्र्यांनी भितर ते पॉझिटिव्हली घेतलेली आसा आनी तांची परत टॅक्निकल आसता काही गजाली कारण महाराष्ट्रान कितें आसा कर्नाटकान कितें आसा तो शब्द कितें आसा त्या सगळ्या हातूंत भितर तो सगळो विशय विचार करून मुख्यमंत्री योग्य 27 आदी काय ते जावपाक जाय तांचे आनी तांचे हांवें जें आयकलां त्या प्रमाणे सांगता म्हाका ठोस जेन्ना खबर आसता तेन्नाच हांव उलोवपाक वता ठोस इतलें की तांकां तांची हें आसा तांची भेट आसा ती मुख्यमंत्री तांचे परत केंद्रा कडेन करपाक आसा आनी त्या नुसार तांचें बी जातलें पण आयचे घडये भितर भारतीय जनता पार्टी खुशेन सांगता की जांचे प्रलंबीत मागणी आशिल्ले त्या मागणेचो एक पाठपुरवठो जावन आसा ताचें नोटिफिकेशन जाल्लें आसा आनी त्या खातीर सगळे कडेन खुशीचें वातावरण आसा धन्यवाद एकूच प्रश्न आरक्षणाची प्रक्रिया 27 पहिली जातली लागू जातली